हे एरिये ज्यो चोरियो जाता आता आमी सांगू शकना ती कश जाल्यो कित्याक आमची गोयान म्हणल्यार आमकां अशे तरेन पयलीं आमचें सिच्युएशन आसलेलें आमी दार ओपन करून वतालीं आनी कोण आमचे भितर कोण सरनाशिल्ले पूण हे 4-5 वर्सांनी अशें जालां की आमी इतलीं लोकां सुद्दां घातल्यार तीन लोकां तांकां कशींच हें जायना म्हणल्यार ते कशे तरेन तीन लोकांक काडटात. आमचें आतां फार्मासीचें शटर तेज्या शॉपाचें शटर शटराची दोनी सायडीची लोकांक तेणी कापुना पूण शटर तेणी मदीं मिडल जो पार्ट आसा तो तेणी ओडलो आनी तेजो ओडून तेणी तेतूंतल्यान ते ओडून ते खाशींतल्यान ते भितर वचून तेणी भितरलें दार फोडलें आमचे फार्माशीचे आनी ते भितर गेले. केन्नाची गजाल हे? आतां ते 1 महिनो जालो, मोर ऑर लेस 1 मंथ जालो. हय, चवथ पयली ते 1 महिनो जालो. राती आनी आतां राती म्हणटा ते फ्लॅट फोडले. कितें चोरी करपाची ना पूण तेणी भायल्यान दोनी समज खिळी आसता लोकांनी ऑटोमॅटीक लोक आसता भायले खिळयेकूय लोक आसतात ती तेणी सगळ्यांची लोकांक कापली. भायले दुसरे फ्लॅट आशिल्ले शेजाऱ्यांची तेणी लोकांक खिळ्यो घातल्यो कारण तांकां भायर सरूंक जायना म्हणून आनी तेंची तेणी ते ट्राय केली फोडपाचे. 2-3 फ्लॅटां भितर गेले खंय ते कितें व्हेले ते म्हाका खबर ना पूण दारां फोडून लोक आसतना ते भितर गेले. हे लोकांक आमी आतां एक्सपेक्ट तेंचे कडल्यान आमची आतां ही इतली सेक्युरिटी गव्हर्मेंट कितें पोलीस हें तें कितें करूं शकतले ते तेणी आमकां आतां सांगपाक जाय. लोक घरां आसतना हे चोर आमच्या भितर कशे वतात एक्चुअली आय डोंट थिंक ते गोंयचे अशें म्हाका जाल्यार दिसना. मे बी दे आर आवटसायडर्स. हय, हेच एरियेचे म्हणू शकना कारण आमी पळयल्ले ना न्ही तेंकां. आमी पळयनासतना आमी कोणाक म्हणू शकना की हेच एरियेचे किंवां ते खंयच्यान येतात कितें म्हणून. पूण आमचे गोंयकार न्ही हे 100% शुअर. गोंयकारांक आमगे इतली तकली आसना हे चोरपाचे. तेंचो जो हेतू आसता ते चोर सगळे ट्रेनींग जाल्ले भशेन आसतात. तेंकां लोकांक तेंचे एक आतोडो मारल्यार ते लोक तोडूं शकतात. इवन ती गोदरेज लोकांक सुद्दां तेंकां कांयच तेंकां हें आसना. कशेंय तरी ते काडून ते दार काडून भितर वता आनी चोरिना जाल्यार सुद्दां ते जनेलां फोडलीं, दरवाजा फोडले, तेंची लोकां फोडलीं. लोकांक खूब त्रास जाता न्ही. आनी आतां आमी घरांक समज न्हिदलेलो आसतना हे अशें करपाक लागले जाल्यार लोकांनी वचपाचें कशें? लोकांनी त्या फ्लॅटांनी रावपाचें कशें? गेल्या फेडी आतां 8 दीस जाले, 15-20 दीस पयलीं जाले आनीक 2 अश्यो चोरी जाल्ल्यो. फार्मास एक फोडलें आनी तेंचे सायडीचें एक शॉप फोडलेलें. तेन्ना आमी पुलिसांक आपोवन इन्क्वायरी करूंक लायिल्ली आनी तेन्ना बी सांगलेलें आमी पुलिसांक की तुमी बंदोबस्त करपाचो रातचे. आनी आतां कालूय परत 2 जाल्यो. 2 आनी तेजे फुडल्यान आनी एक बिल्डींग आहा तेंचे 2 घरां फोडलीं करून ती कोण नासले. आनी ते केन्ना येता? कोण ना पळय तेन्नाच येता. ज्या घरान कोण रावना तेन्नाच येता. आनी रातचे 1:30-2 अशें येवप. तेजे पयलीं हांगाय बी जाली आमच्याय कॉलनीन हांगा तिवूय बी नासलीं तेन्नाच येयले. लोक फोडटा आनी भितर सगळे दवरून ते मागीर तेंचे कितें आहा तें व्हरता. करून आतां लोकांच्या मनान खूब भंय जाला. लोक आतां सामके भियाल्या आतां कितें करपाचें म्हणून. म्हाजे पुलिसां कडेन एक रिक्वेस्ट आहा की रातचो तेंच्यांनी स्टाफ घालचो हांगा पुलीस फोर्स वाडोवपाचो. आनी म्हाजी वेन्ना पुलीस स्टेशना कडेन PIA कडेन रिक्वेस्ट आहा की थंयच तेंच्यांनी स्टाफ वाडोवपाचो. आनी CMA कडेन प्लस CMA कडेन रिक्वेस्ट आहा की हांगा आमचो तेंकां स्टाफ चड दिवचो आनी आमच्या उपासनगरान पुलीस फोर्स घालून आमची गस्ती वाडोवची. आनी जे पळय आतां रातचे भुरगे भोंवतात तेंचेय बीन मातशें इन्क्वायरी करून ते रातचे भोंवतात कित्याक येयल्या कशें कितें. आनी तेंकां कोण आसा तेंकां अशें धरपाचे कोणय जावं. मागीर तेंचे कडेन इन्क्वायरी करून मागीर तेंकां भंय एक पडटा न्हू कित्याक बाबा आमकां पुलीस विचारता म्हणून एक भंय पडटा. आनी
लोक म्हणटा आतां कितें हांगसर आमचे हांगसरले वाड्यावयलेय बी तेंच्या वांगडा आसूं शकता म्हणून तुमी आतां कितें करपाचें भुरग्यांकूय रातचे भोंवता ते बंद करपाचे तेंकां मातशें अलर्ट करपाचें वन मंथ बॅक म्हाजी चोरी जालेली शॉपाचेर आनी लास्ट नायट हांगा ग्रावंड फ्लोराचेर सकल रावता तेंचे तो लाय भितर आहा मनीस रावता तो ओनर आहा भितर आनी भायल्याच्यान तेचे तो लॉक तोडटा आनी सायडीचो एक आहा तो बी लॉक तोडटा पूण तेका तेणी धाबडटो मागीर पुलिसाक ताणें फोन मारलो आनी वयर वयल्या फ्लॅटार तेणी फोन मारून तेका कन्फर्म केलो पयल्या तो म्हणपालो जाल्यार त्या सायडीची ऑपोजीट बिल्डिंगाचे तेतूर बी आवाज चालू आहा हे चोरी जावपाचो पूण अशें करून तिन्या दोन प्लेट पडले तेणी आनी लाय कोण रावता तेंकां भायल्याच्यान केळी घातली लॉक घातली आनी तशें करून चोरी केले तेंच्यानी जाता कितले फ्लॅट पडले रात्री रात्री दोन फ्लॅट पडले तेणी आनी चार टोटल हय आनी बाकी कोण लायव रावता तेंचे सगळे भायल्याच्यान लॉक घातला राजा नायक म्हगेलो फ्लॅट आसा हांगा आनी हांव साकवाळे आशिल्ले हांगा बोरकार आशिल्लो न्हू म्हाजो नेबर तेजे पयली लॉक फोडले तो आशिल्लो भितर तेजी बायल आशिल्ली आनी तेंचे लॉक भायरसून फोडून तेका खिळी घातली आनी मागीर आमचे लॉक फोडले आनी ते व्हडले भितरले लॉक आसा न्हू ते हे करपाक ट्राय करताले तितल्यान त्या बोरकारान ते हितूनसून पयले पळय जाल्यार तो मोठेच आसा तोंडाक बांदलेले आसा आनी तेका भायरसून खिळी घातल्या कारणान तो भायर येवं शकना तेणी लायट पेटयली खंय लायट पेटयली आनी टिवी ऑन केली टिवी मोठ्यान लायली तितल्यान तो भायर सरून पळो खंय पळो आनी ऑपोजीट बिल्डिंगेन आमचे दोन फ्लॅट फोडल्या तितून कोण रावताले तेतूनय तिवूय नाशिल्ली पूण रावता आलो पूण ती नाशिल्ली राती तेंचे चोरला कितें चोरला कितें खबर ना पूण तेंचे ओपन केला आलमार ओपन केल्या सगळें हें केला खंय दुसरे हेतून हें केला ओपन पूण म्हागेले फ्लॅट तेंच्यांनी लॉक फोडला भितर वचूंक तेंकां हें मेळना